जीएसआयडीसी वरवीं थळावो आमदार आनी पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामत हांणी हातांत घेतिल्ल्या कांय उदरगत प्रकल्पांचेर मडगांव काँग्रेस ब्लॉकान हुस्को उक्तायला। 1997 वर्सा सावन उच्च न्यायालयाच्या आदेशा कडेन नदर मारून काँग्रेसीन कामां रोखडीच थांबोवपाची मागणी केल्या। विकसीत जावपी काणयेचो तपशील आनी वाठाराचेर जावपी संभाव्य परिणामाचेर काँग्रेसीचो फुडारी साबियो कुतिनोन बोट दवरला। Net tender construction of promenade construction of new promenade from rear side of railway Margaon railway station to powerhouse junction. And हे promenade खंय येता? हो promenade येता रोडार. हो 20 मीटर रोड. पळय तुम्ही तुमच्यान पळोवप जाता ते सायडीन फुटपाथ बांदिल्ली आनी हे सायडीन फुटपाथ बांदिल्ली आनी हो मदलो आशिल्लो तो रोड. आतां हे promenade भितर गटर येतात पळय आनी 27 गार्डास 27 किऑस्क मेळटा आमी प्लॅन जेन्ना काडले तशें आनी कितें तरी सिटींग अरेंजमेंट त्या टर्नाचेर आनी हे सगळें करता आसतना कितें जाता हांगा ह्या रोडाचेर 20 मीटर रोडाचेर फक्त 7.05 मीटर रोड उरता 7 मीटर फक्त 7 मिटराचो रोड उरता म्हळ्यार 3.5 मिटराचे 2 लेन इतलेच उरता। आतां हो इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन हो मेन जंक्शन मडगांवचो आनी 20 मीटर रोड आहा तो ओडीपी प्लॅनाचेर सुद्दां 20 मीटर दाखयता रोड एक्वायर केल्लो रोडाक लँड एक्विशन केल्लें ह्या भागाचो फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड आनी हांगा तूं काडटा आनी किऑस्क घालता आनी प्रोमेनाड म्हण करता हो ऑलरेडी फुटपाथ आहा आनी कसलो प्रोमेनाड तुका गाडी घालपा लागून तूं एक दुसऱ्याचें हें दाखोवपाक सोदता आनी तें जाल्यार रोडार पयलीं आमी कंप्लेन दिल्ली आसा जीएसआयडीसीक आमी कंप्लेन दिल्ली आसा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक आनी आमी कंप्लेन दिल्ली आसा पीडब्ल्यूडी डिविजन 6 कित्याक हें काम जें करता तें जीएसआयडीसी म्युनिसिपालिटीन आनी पीडब्ल्यूडीन दोगांयनी रिटर्न कन्सेंट दिला 1-2-3 महिने आदी रिटर्न कन्सेंट दिला। आतां तुमकां याद आसा जाल्यार पळया एक हायकोर्ट ऑर्डर जाल्ली 148 ऑफ 1997 जस्टीस फेर्दीन रिबेलोन ही ऑर्डर पास केल्ली आनी जे फुटपाथ आनी हेजे रोडाचेर जे एनक्रोचमेंट आहा ते काडचे म्हण आनी हे ऑफिशियली ऑब्स्ट्रक्शन घालता रोडाचेर एक मार्क्ड रोड आसा 20 मिटराचो त्या रोडाचेर तूं काडटा आनी किऑस्क घालता हे खंय बसता। सो आमी एक नोटीस दिल्ल्या भाशेन आसा फॉर पीडब्ल्यूडी एज वेल एज मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल तुमचेर आमी कंटेम्प्ट पिटिशन घालतलो म्हण आनी घालचोच पडटलो। ही इतले भाशेन मनमानी जाता इतलो लोकांचो पयशांचो विद्वास जाता हे खंय तरी आमी खपोवन घेवपाक शकना। तें जातलें फाल्यां हॉके झोन जातलो हे प्रोमेनाड म्हणटा फाल्यां हॉके झोन जातलो इतली गॅरंटी आसा। सेकंडली हांगा आमचे बाबा हिंदू भावाचे एक टेंपल येवपा आसा गणपती टेंपल तेमची पुजा सुद्दां जाल्ली 1-2 महिने आदी आनी प्लॅन सुद्दां एप्रूव जाल्ले आहा तांकां सुद्दां कितले त्रास जातलो फाल्यां जे केन्ना वर्धापन दिन आसता लायक गणेश चतुर्थी कडेन हांगा करीत ते सेलिब्रेट सो त्या टायमार जेन्ना हजारांनी जेन्ना लोक येता जाल्यार ते खंय पार्किंग करतले आनी मेस कितलो जातलो हांगा या तूं तांकांय बी त्रास करपाक उठला। मे बी वन वे करीत घडये वन वे करीत एका सायडीन वचपाची वन वे करपाक गेले जाल्यार इतली नालायकपणान आसपाचीच ना सांगपा म्हणल्यार आनी तुमी दुसरें पळया मडगांवकार आम जाग करपा सोदता हें सगळें दाखोवन टायम टू टायम आमी दाखयत आसा मडगांवकाराक जाग करपाक आज तूं खंयच्या मडगांवच्या रोडार वचा कितली ट्रॅफिक कंजेशन जाता हें कित्या खातीर जाता कित्याक जाय ते बिल्डरांक लागीं येवपाक दिता मागीर तेजे उपरांत गाडये घालपाक दिता आनी सगळें कंजेशन करून उडयला इच एंड एवरी रोड खंयच्या रोडार वच तूं खंयच्या रोडार वच आनी एक रोड तूं दाखय म्हाका जे बिल्डींग आहा ती एक लायनीन आसा ती एक रोड आसपाना हें कित्याक लागून जाता ओडीपी प्लॅन जेन्ना आपलो स्वता कोण बरो मागपी बिल्डर आसा त्या टायमार रोड रिड्यूस जाता ओडीपी रोडाचेर आनी प्लॅन पास जाता आनी मागीर तो प्लॅन एप्रूव जालो म्हणटकीर परतून वायट जाता सो ही असली ऑब्स्ट्रक्शन दवरली आनी सगळीं रोडां आहा ते कंजेशन ह्या रोडार एक फर्स्ट जाल्लो तो पीडब्ल्यूडीचो टेंडर जाल्लो थंय तो फुटपाथ आनी 2 लेन कंप्लीट केल्ले ताजे उपरांत एक टेंडर म्हण जालो कन्स्ट्रक्शन ऑफ फुटपाथ टुवर्ड्स एप्रोच रोड ऑफ आरओबी म्हळ्यार रेल्वे ओवरब्रिज ते कितले फुटपाथ जाला ते तुमकां खबर आसा पूण एनिवे तो खंयच्यान डायवर्ट जालो आनी तो 3.46 करोडांचो आसलो तो सेकंड टेंडर आनीक तातूंतल्यान हो फुटपाथ आनी रोड वायडनींगूय घेतिल्ले फक्त डांबर घालपाचो उरलो पळय दिसती पडलें जाल्यार पळय हे सगळें मकाडम आनी बेज लेयर आहा तो फूल कंप्लीट जाल्लो तो मुद्दम पळया तो आनी हेजें पेमेंटूय जाल्लो ताजे उपरांत आनी एक टेंडर येयलो ब्युटिफिकेशन म्हण ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड कळ्ळां
side area of Margaon Kepe Road from Roundpond Junction to Sirvode via Daivajna Hall आणि Apollo Hospital to Power House Circle. हो 12.5 कोटीचो काम आशिल्लें. टोटल 20-25 करोड जातले. डिफरंट म्युनिसिपालिटीन आनी PWDन कितें कन्सेंट दिला? कन्सेंट दिला की आमकां ऑब्जेक्शन ना म्हणजे हाजेर हो प्रोमेनाद घालपाक. रोडाचेर ऑलरेडी एक्झिस्टिंग आसा न्ही हांगा? एक्झिस्टिंग रोड न्हू, ना. एक्वायर्ड फॉर रोड. फुटपाथ आसा. फुटपाथ ऑलरेडी आसा. आनी प्रोमेनाद म्हणून कितें? सगळें तुका कितें दिसता डेव्हलपमेंट काय डिस्ट्रक्शन? हे टोटल डिस्ट्रॅक्शन. हे जी नाशाडी चलता मडगांवच्या आमदाराचे खाला मडगांवची हे लोकांनी मातशें जागृत जावचें आनी हेच सपोज तुमी खपून घेवपाक सोदता जाल्यार मडगांव आनी बरें आमकां दिश्टी पडपाना. म्हाका सांगपाचें आसा सगल्यांक, जितले हे पळय आतां ऑलमोस्ट ऑलरेडी हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा आनी सगळे गाडे काडचे म्हणून 1 म्हयन्यान सगळे गाडे काडचे आनी रिपोर्ट सबमीट करता म्हणून चेअरपर्सनान फाटले फावटी जेन्ना आमचो बोवाळ जाल्लो पळय म्युनिसिपालिटीन तो टॅक्सा लागून तेन्ना व्हिडिओचेर ऑलरेडी आयिल्लें आसा, प्रेसाचेर आसा, प्रेसा कडेन आसा, तो सांगता 1 म्हयन्यान सगळें काडटलो म्हणून. कांय जालें ना, कारण कोण गेलो ना कोर्टान. कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट जाल्यार ते सगळें वता. त्या प्रमाणे हांव सांगूंक सोदता, हे रस्त्यार पळय जे गाडे आसतले आनी हाजे मुखार गाडे येतले आनी जे पळय कोण टेंडर घेतले गाडे पयशे भरतले, बाबा पुताक पळय पयशे पावयतले, तुमी चिंतून करात आं. सगळे वचपाचे तुमगेले, कोण फुडें सरचें ना हांगा. हांव पयलीं सांगता, कित्याक रस्त्या सायडीक गाडे घालचे न्ही म्हणून तुमकां जाय जाल्यार आमी पेपरार डायरेक्ट ती ऑर्डरच घालतात. तर तुमकां सगळ्यांक सांगता, आवडेपणां करनाकात. वतले मागीर आमकां ब्लेम करनाका, फाल्यां सरा सावी सरा ब्लेम करनाका आनी आमकां ब्लेम करनाका. सारकें ते आमी पयलीं स्टेप घेता आनी तुमकां सांगता ते जावचें ना, जावपाक दिवचें ना, आमी दिवचें ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी वैष्णवी साळगांवकर.